जाली आणि या 4 तारीख जुनाची मुगे स्कॉल स्टार्ट जाता आणि आज हांव सकाळी बेगीन उठला सोवा कित्याक हांव इंट्रस्टेड आहा इस्कला वचपा चड हॅप्पी आहा मुगे फ्रेंड्स बीन मेळटून म्हाका ताका लागून आतां वयता ब्रश बीन कोता आनी मागीर ब्रेकफास्ट टायमार मेळटू तोंड बीन धुवन येयलो आतां मुगे ब्रेकफास्ट टायम सो गायज मामान मैद्या पिठा पोडे काडयते एक ताते मागीर मीठ बीन घालून कोतायते आनी हेचे ग्लास दूध आतां मुगे च्या पिता कित्याक बेगीन बेगीन म्हाका मागीर न्हेसोन इस्कला वचपा जाय न्हू ताका लागून आनी थंयसर मामान म्हाका टिफिना हाडपा फ्रेंच फ्रायजूय करून दवरला आहाय त्याच्यामुळे मुगे ब्रेकफास्ट एन्जॉय करता आनी मागीर मेळटा गायज आतां मुगे ब्रेकफास्ट बीन जालें आनी आतां हांव युनिफॉर्म घालून वयता इस्कला वचपा बेगीन बेगीन रेडी जाता आनी मागीर मेळटा तुमकां गायज आतां इस्कला वचपा रेडी जालो आनी तुमी म्हणटा आसतले मुगे स्कॉल वचते मुगे स्कॉल इन्फंट जिजस हाय स्कूल कोलवा हायर सेकेंडरी कित्याक थिंग धाकल्या भुरग्याले व्हडल्या भुरग्याले सेपरेट आहा न्हू तेच कोन 4थचो एक सायडीन आहा 5थचो एक सायडीन आहा मागीर आतां हांव रेडी बीन जालो आनी आतां हांव 7था पळा पयलीं 6th आहलो न्हू आनी 7था पळा आतां मुगे स्कॉल दाखयता तुमकां हांव वयता आतां इस्कला गायज आमगे इस्कला आनी दुसरे बँक ऑफ बारोडा आहा न्हू ते सायडीन आमगे इस्कला कॉलेजूय आहा सायन्स स्ट्रिमीची कोणाकूय जाय जाल्यार थिंग एडमिशन करपा जाता आतां हांव वयता तुमकां दाखयता असो हांव येयलो भायर सावन आनी चोय मामा हाय गुड मॉर्निंग आयज ड्युटी चालू इस्कला वचपाची 2 म्हयने बरी हॉलिडे मेळ्ळी सगळ्या पेरंट्सांक स्टार्ट ड्युटी पावोवपाचें आनी हाडपाचें गायज खरें म्हळ्यार न्हू ही म्हाका एकूच दीस पावयता आज आनी हेर सदां मुगे माम पावयता म्हाका बेसी दाखयता चल आतां वयता दाखयता तुमकां सो इस्कला बस येयल्यो व्हरपाक पेरंट्स रावता तितून पेरंट्स पावोवपा येयल्लीं भुरग्यांक सो तुमी इस्कला बस भुरग्यांक फॅमिली ड्युटी स्टार्ट जालो बरें थंड वारें मारता बरें पावस येता थडप थडप बीन येयलो आनी हांगा बीन काडलें आनी आज जेवपा मामान पुलाव आनी चेरीस केलें सॉसेजीस खावपा आतां हांव जेयता awesome. Guys, आतां हांव सगळें फिनिश करता आनी मागीर मेळटा तुमकां गायज कस्टर्ड आनी जेली आतां ती टेस्ट पण सांगता टेस्ट साठी गायज बरी आहा थोंड थोंड फिनिश करता आनी मातशें रेस्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके गायज आतां न्हिदोन बीन उठलो आतां चोय चाये कडेन बरी भाजी केलें आनी किसान टोमॅटो केचप घायलो आहा हिंगा आनी ब्लॅक टी
आज चोया किस जालें चोया गाइस तुमकां एक बाईट बरें टोमॅटो केचप आंबळून खायलें न्हू बरें रावता गरम गरम चाव तुम खबर है यहाँ कितको केलें तें हांव सांगत तुमकां कितको गायस हे हांवें आतां कितको केलें तें हांव सांगत तुमकां सगळ्यां पयलें हांवें एक कॅबेज घेयला तेका बारीक कट केला मागीर तितून बेसन घायला तुमकां जाय न्हू चड क्वॉन्टिटीन जाय जाल्यार तुमी चड घालपाचें आनी म्हाका थोडें जाय जालें तेका लागून थोडेंशें केलें बेसन घायलें न्हू मागीर थोडेंशें बेकिंग पावडर घालें बेकिंग सोडा आसा तो आनी मागीर थोडेंशें मीठ घालपाचें आनी रेड फूड कलर चोय रेड कलर येवपा रेड फूड कलर घायला आनी तुम टेस्टान तुम चड मिरसांग जाय जाल्यार चड मिरसांग घालपाचें हांवें थोडीशी मिरसांग घायल्या चड कांय केलें ना तितून आनी एक पियाव घायला बारीक कट करून आनी मागीर तेका बरें करून मिक्स केला थोडें थोडें उदक घालून चडूय पातळ कोनाकाय दिसू दाट दवराय आनी मागीर तेका हांवें कायली फ्राय केला तुमकां जाय तशें करून तुम फ्राय करूं जाता धाकले जाय जाल्यार धाकले करूं जाताय हांवें ही शेपीन केला हांवें चड व्हडलें कांय केलें नाय दिसतू केलें आनी मागीर तें सॉसा कडेन एन्जॉय करपाचें गायस पावसा दिसान खावपा आनी वाव पावस चड आसता खावपाक बरें पावसाचें हेजेर खावपाचें गायस आतां हांव सगळें फिनीश करता आनी मागीर मेळटा तुमकां हिंगा आमगे व्लॉग काबार करुया तुमकां केस दिसलो तो व्लॉग कमेंटार सांगाय आनी व्हिडिओ लायक करपा विसरो नाकाय दिस इज माय फर्स्ट डे ऑफ माय स्कूल आख्खो चोयाय आनी लायक कोराय केस दिसलो तो चोयाय आं बरो चल जाल्यार कमेंट कोराय हिंगा काबार करुया आमगे व्लॉग आमगे दुसरे व्हिडिओ चोयत रावाय तेमकांय लायक कोराय फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय न्यू आनी सब्सक्राइब कोराय थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस बाय बाय टेक केयर आनी व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर काय